फायर ब्रिगेड जी आसा ती चापोली डॅम आसा त्या डॅमा सायडीच्यान व्हडलें एक बिल्डींग बांदिल्ली आसा त्या बिल्डिंगेन हाडपाचें ठरयलां. काणकोण तालुक्याच्या चावडी काणकोण हांगा पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट फायर ब्रिगेडीचे ऑफिस आशिल्लें आनी फायर फायटर आनी तांची गाडी थंय उरताली आनी ही गाडी मदीं जागा आशिल्ल्या कारणान लोलये पोळे आगोंद खोल गांवडोंगरी खोतीगांव ह्या सगळ्या वाठारांत ते मदीं आशिल्ल्यान थंय जें ऑफिस आशिल्लें बरें आशिल्लें, पूण ती प्रायवेट ऑफिस आशिल्ल्या कारणान फायर ब्रिगेड जी आसा ती चापोली डॅम आसा त्या डॅमा सायडीच्यान व्हडलें एक बिल्डींग बांदिल्ली आसा त्या बिल्डिंगेन हाडपाचें ठरयलां आनी ताका लागून ऑर्डर काडल्या. ताका लागून खूब लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या, कारण चावडी काणकोण पुलीस स्टेशनाच्या सायडीच्यान जे तांचें ऑफिस आशिल्लें, जी फायर ब्रिगेड गाडी रावताली ती थंय बरी आशिल्ली, कारण मदीं जागा आशिल्ल्या कारणान कॉल केलें की खंय वचपाक इजी आशिल्लें. तेन्ना हांगा हाडिल्ल्यान आतां प्रॉब्लम कितें जातलो की काणकोण पुलीस स्टेशनाच्यान हांगा जवळ 6 ते 7 किलोमिटर भितर आसा. त्याच भायर हांगा अरुंद रोड आसा आनी अरुंद रोड आशिल्ल्या कारणान खंयचें जर उजो लागला, सपोज जर पोळ्या गोवा कर्नाटका बॉर्डरीचेर उजो लागला म्हणटर कॉल येयला आनी हांगच्यान तांकां हायवेर वचपाक जाय आनी अरुंद रस्तो आशिल्ल्या कारणान मुखारल्यान जर गाडी आयल्यो जाल्यार ही फायर ब्रिगेड हांगा मुखार फाटी करता म्हणल्यार ज्या जाग्यार उजो लागला थंय 30% लासून 70% साल्वार करपाचें. ते 70% लासून वतले आनीक 30% साल्वार करपाची परिस्थिती येयली काय कितें अशी म्हूण लोकांक दाट संशय पडला. कारण ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड उरतात, त्या जाग्यार फायर ब्रिगेडीची ऑफिसां उरतात थंय एटलिस्ट रस्तो तरी रूंद उरपाक जाय आशिल्लो, पूण हांगा रस्तो सामको अशीर आशिल्ल्यान लोक आतां सामके वायट नदरेन पळोवपाक लागल्यात. त्याच बरोबर हें जर ऑफिस हांगा हाडपाचें तें जर हायवेचेर जर खंय तरी घाल्लें, आतां आमचो 4 लेन हायवे जाला, हायवेचेर जर खंय घाल्लें जाल्यार गाडी घेवन वचपाक इजी आशिल्लें. पूण इतल्या खाचीन हाडपाची कोणाली तकली आनी कोणाली आयडिया म्हूण लोक आतां विचारपाक लागल्यात. त्याच बरोबर लोक आतां डिमांड करतात की तें ऑफिस हांगा हाडचें परत चापोली डॅमार आसता बरें आसा अशें लोक आतां उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.